Welcome to Garden of Glory. In 2 Corinthians chapter 4, verse 7 to 18, Paul gives us a powerful image. We carry the treasure of Christ in jars of clay. We are hard pressed, but not crushed, struck down, but not destroyed. Our bodies may waste away, but our inner life is being renewed day by day. This is the glory of the gospel. कोरिंथकारांक दुसरें पत्र ओवेस्वर 4 ओळी 7 ते 18. धर्मदूतांच्या वावरांत उपोद्रे आनी भरवासो, पूण आमी फकत मातयेचीं आयदनां आनी हें भांडार असल्या आयदनांनी घाल्लें आसा. म्हणटच ही आमकां दिल्ली ओर्ती पदवी आमचे थावन उपजना, ती सगळीच देवाची. सगळ्या जिन्सांच्या कोश्टांचो भार आमी सोंसतांव, पूण देव आमकां चेपोन पडूंक दिना. आमी सगळेच घुस्पोतांव, पूण निराशी जायनाव. पिडापीड भोगतांव, पूण देव आमकां केन्नाच सांडिना. आमकां खाला उडयतात, पूण आमचो जीव काडूंक पावनात. ह्या आमच्या कुडीच्या जिवितांत जेजूचें पुनर्जिवीत दिश्टी पडचे खातीर त्याच आमच्या कुडीच्या जिवितांत सदांच आमी जेजूक ताच्या मरणांत एकवटलोले आसांव. जेजूचें पुनर्जिवीत आमचे विनाशी कुडींत उगडापी दिश्टी पडचे खातीर जिवेच आसतना जेजू पासत आमी मरणाच्या संकोश्टांत भोंवतांव. हे भाशेन मरण आमचें सवें आपलें काम करीत आसा, पूण तुमचें सवें पुनर्जिवीत आपलें काम करीत आसा. हांवें भावार्थ धरला देखून हांव उलोयलों. अशें पवित्र पुस्तकार बरयल्लें मेळटा तेंच भावार्थाचें मोन आमकांय आसा. देखून भावार्थ धरून आमी उलोयतांव. देवान सोम्या जेजूक पुनर्जिवंत केला म्हूण आमी जाणो. तशेंच तो आमकांय जेजू बराबर पुनर्जिवंत करतलो आनी आमकां तुमचे सांगाती आपणा मुखार व्हरतलो म्हूण आमी जाणो. हें सगळें तुमच्या बऱ्याक. हे पोरी जितली देवाची दयाळाय ओदीक ओदीक लोकांक भोगूंक मेळटा, तितली ओदीक ओदीक देवाक महिमा दिवचे खातीर लोकां मदें ताची दिनवासनी वाडत वेतली. क्रिस्ती जिवीत भावार्थाचेर धरलोलें आसा. ह्या पासत आमी केन्नाच आंग काडिनाव. जरूय भायल्यान आमचें जिवीत बिगडून वेता, तरूय भितरल्यान तें दिसान दीस नवसरून वेता. कित्याक ह्यो आमच्यो ल्हान आनी थोड्या काळजाच्यो खोंती दुखी सासणाचे उत्तम मोहिमेक आमकां तयार करतात. ह्या खोंती दुखींनी आनी हे सासणाचे उत्तम मोहिमे मदें कसलीच सोर कोणाकूच जायना. म्हणटच दोळ्यांक दिश्टी पडटात तसल्या वस्तूंचेर आमी आमचें ध्यान मन लायनाव, पूण दिश्टी पडोनात तसल्या वस्तूंचेर दिश्टी पडटात त्यो वस्तू थोडोच वेळ उरतात, पूण दिश्टी पडोनात त्यो सासणाक तोखतात. We are not powerful on our own. We are weak, fragile, breakable. But that's the point. The surpassing power belongs to God, not us. We carry Jesus in these bodies of dust, so that even in our dying, His life is revealed. That's why we do not lose heart, because our light and momentary troubles
are producing a glory that far outweighs them all. We fix our eyes not on what is seen, but on what is unseen. For what is seen is temporary, but what is unseen is eternal. Let us pray. Lord, we are jars of clay, but you have placed your treasure in us. When we feel weak, remind us that you are strong. When we suffer, remind us that glory is coming. Renew us day by day and teach us to live for the eternal. In Jesus' name, Amen. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. Dear Baran Koro.